खुनाचो मेल्लो दीस आनी मेल्लो दीस आसल्या कारणान आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर हांगा येवन फुलां बिलां घालून ते गेले. पण ह्या हो जो मुवमेंट आसा ताका बेश्टे मातशे अशे धवे धवे पेंट मारलो आनी ते गेले. पेंट मारलो. आज कितले तरी दीस जाले हांगा वयरसून गळटा. हे वयरसून आतां गळटा जाल्यार हांगासर सरकाराचें पळोवपा ना. ताका कितें तरी काम करूंक जाय आसलेलें न्हू. ताका सिमेंट बिमेंट कितें वयरसून लावन ताका मातशी तरी ताका हांगा कितलें उदक पडटा हांगासर सगळ्या कडेन अशी गळती लागलेली आसा. हेजेर कांयच सरकार पळोवना. दीस हेजो मनयता पूण हेज्या सारकें वागता तरी काय. तुमी पळया ह्या सरकारचे ताज महाल गेलो म्हणजे कला अकादमी तो काबार तो मोडून पडलो. दुसरो एसेंब्लीन पळयलें तुमी एसेंब्लीन पळयलें थंय उदक गळटा. खंय मनोहर मोपाचें मनोहर एअरपोर्ट आहा तो थंय सगळी गळती लागल्या. खंय बिहारचे 3 पूल गेले. खंय महाराष्ट्रान शिवाजी महाराज आमचो कोसळोन पडलो. वास्कोन बायणां जे उदकान आपल्या लोकांक लागून हें केल्ले आज तो आमचो गडकरी जी येयले दुसरे दिसा इनॉग्रेशन केलें दुसरे दिसा मोडून पडले. सरकार असली कामां पळय आसा ही अशा कॉन्ट्रॅक्टराक दिता जेणे करून काम सारकें जायना पण कोट्यांचें बील आसा आनी व्हडलीं बिलां दाखोवन असले गळतीचे रोकडे 6 म्हयने 7 म्हयने दुसरे दिसा तिसरे दिसा अशें जेन्ना सगळें मोडून पडटा जाल्यार दुख्ख दिसता की सरकार हो पयसो म्हणजे हे मिनिस्टर लोक खंयचे पयशे हाडून घालता. लोकांचो पयसो इतली वाट लागपाची लावन दवरल्या की कितेंच बरोबर ना. आतां हो मातसोसो इनॉग्रेशन केला हांगा 20-25 लाख तरी मोडले आसतले. 20-25 लाख तरी मोडले आसतले. एक डबो चुनो हाडला बेश्टो हांगा लायला. ही फुलां हाडल्या 200 रुपयाची ही हांगा दवरल्या आनी हांगासर हे गळटा बिळटा ते कांय ना. सगळ्या वाटेन ह्या सरकाराचे गळतीचं सरकार म्हणून नांव दवरपाचें उरलां. गळतीचं सरकार. हेंचे कडेन कॉन्ट्रॅक्टर पळय आसा हे ब्लॅक लिस्टान धाडपा सारके हे कॉन्ट्रॅक्टर. हांकां जर कितें काम दिलें न्हू हे पाड घालून दवरता. रस्तो पळयलो रस्तो तसो सगळो गोंयानूच न्हू सगळ्या कडेन हीच दशा. गुजरातासून कोणें आमकां फोटो धाडलेले गुजरात मे बी ऐसे ही हो रहा म्हणून. हे अशी कातड्यो काडून दाखयतात लोक. इतली वायट परिस्थिती ह्या सरकारान ह्या कॉन्ट्रॅक्टर कसले खंयचे हाडल्या हे अशे मातशे थुकी लावपाचे जाल्यार कांयच कळना. हांगासर पुर्तुगीज टायमा वेळाचे रोड आसा ते आजून बरे आसा. खंय गांवांनी त्या वेळार केल्ले कामां तशी आहा. तेंचे येदे व्हडले फातर फोडपाक जायना ह्या लोकांक जाल्यार असले फातर सुद्दां तेंचे आजुनूय आसा. पण ह्या लोकांनी केदे व्हडले फातर करून आनी कितलेय बरे बील मात्र हेंचे येतलेला पण फातर तेंचो मूग पद्दतीचो हे लोक हेंचे कॉन्ट्रॅक्टर ते फातर करतात. पळया तुम्ही आता डिमांड कितें करता कित्याक हे आतां गळटात स्मारक आहा ते हो प्लेस पळयात युनीक प्लेस कसो कळ्ळें तुमकां. हो युनीक प्लेस कसो आनी हांगा हे गळप म्हणजे दुख्ख जाता. आज चीफ मिनिस्टर येयलो तेन्ना पावस जर बरो भोग्यांनी पडलेलो जाल्यार चीफ मिनिस्टराक कळटलें आसलें उदक पडलां. पळयात तुमी कसो वलो बिलो जाता म्हणजे उदक हांगा पडटा. ह्या युनीक वस्तूची न्ही सरकार पर्वा करिना. सरकाराक दिसता कितें तरी मोडप आनी ते मोडल्या उपरांत आपल्या पद्दतीन आपलें नांव येवपाक लागून कितें तरी करप. पण तुमकां एक दिसना की सपोज हेका रिनोवेशनाक काडलें जाल्यार कला अकादमीची जी दुर्दशा जाली तशीच दुर्दशा हेजी जातली. ते वयर फक्त प्लास्टरींग आनी ते पावसाक लागून ताका हें करपाक लागून ते केल्यार खूब जालें मरे. वयर तो शिमिटाचो पेट लायता पळय तो लावन ते बंद केल्यार पुरो जालें. ते सुद्दां करपाक तेंचे कडेन जायना. ते सुद्दां करतना कोट्यांचे बील दाखयले. ताज महाल पळयना कसो वाट लावन दवरला तो. हेजी तीच परिस्थिती आहा. पूण हांकां काम कर म्हणपाक सुद्दां भिरांत दिसता कित्याक युनीक पीस हो आमचो आनी ह्या युनीक पिसाक कितले तरी लोक भायरसून येयले मुद्दम येवन हांगा येवन फोटो काडटात आनी उमेदीन ह्या हेजे कडेन तेंच्या स्मारका कडेन फोटो काडून लोक मुद्दम पळयतात आनी सरकार अशी वाट लायता. शेवटचो प्रश्न म्हाजो काणकोण रवींद्र भवन बांदलो कितले पयशान 50 कोटी भितर आनी कला अकादमी रिन्यूवल करपाक 70 कोटी हेजेर तुमी कशें पळयता. हे सगळे आज्जेचो बटवो
पयशे खावपाची तयारी आनी तो केलो 70 कोटीचो काल ते चीफ मिनिस्टरान सांगले न्हू परत आपूण 1 रुपया दिवचो ना म्हणून ही फटींग म्हणा भितरल्या भितर सगळे घोटाळे हांकां घोटाळे म्हणपाक बिरान हांकां म्हणपाचे आज्जेचो बोटू हे सगळे पयशे खावपाची तेंची जबरदस्त तयारी अरे 70 कोटी जर ताका वापरले तेंच्यांनी जाल्यार खंय ते अजून एक खांबो धड उबो जायना म्हणजे असो कोण तो कॉन्ट्रॅक्टर 70 कोटी करून सुद्दां ताजमहल सकयल गेलो तो कोण हो असो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आनी झेत मारता तो गोविंद गावडे आनी कितें सांगपाचें ते बरोबर